हॅलो गोंयकारांनो, कशे आसा तुमी सगळे? आय होप यू ऑल आर डुईंग गुड. आयज हांव स्पेशली हो व्लॉग घेवन आयला ती गजाल सांगपाक जी हांवें म्हणलेली की हांव तुमकां सांगतलें इन द कार्निवल व्लॉग. हांवें एक मेन्शन केल्लें की एक गजाल म्हाका तुमच्या वांगडा शेअर करपा जाय. एक डिसअपॉयंटींग अशी गजाल जी आमच्या वांगडा, म्हज्या वांगडा आनी केडी वांगडा जाली, ती शेअर करपा जाय आशिल्ली. आता तुम्ही सगळे म्हणटले की कार्निवल जावन खूप तेंप जालो, तू आतां आयला हे सांगपाक. आमी केन्नाच्यान राविल्लीं आयकपाक की कितें सांगतले काय म्हणून. तूं व्हडलें युट्यूबर, तुका टायमूच आसना, बिझी तूं. तर बिझी अशें ना, हय मातशे मातशे धाकले व्हिडिओ हांगा थंय आसतात. पूण हांव सांगपा म्हणल्यार चक्क ही गजाल विसरिल्लें की म्हाका हो व्लॉग काडपा जाय, हे व्लॉगान सांगपा जाय सगळें तुमकां. सो येस, आयज हांव तें शेअर करपाक सोदतां. अनएक्सपेक्टेड जालें आमच्या वांगडा आनी त्या प्लेसीचेर एक्चुअली जालें ज्या प्लेसीचेर हांव काम करतालें. आनी केडी चक्क थंय शिकला, तेणें आपलें शिक्षण कंप्लीट केलें थंय. ती सिटी, ज्या सिटीक पळोवन म्हाका सदां दिसता की येस, दीस इज गोवा, ही गोंयकारांची लायफ. तर अनएक्सपेक्टेड आशिल्लें, आमी केन्ना अशें चिंतूं ना की अशें जातलें. सो तुमकां सगळ्यांक खबर आसा आमी कार्निवलान पार्टिसिपेट केल्लें. आनी कार्निवल ही अशी गजाल जी जितून फन, तुमी गोवन कल्चरूय हें करता, फन आसता आनी तुमकां एक फ्रीडम आसता की तुमी तशे कपडे घालून हें करपाक शकता, लायक एन्जॉय करपाक शकता कार्निवल. सो आमचो एक कॉस्ट्यूम तसोच आशिल्लो. केडी वॉज वेअरिंग दॅट बनियन, टावल आनी नॉर्मल चपलां, आनी हांवें फ्रॉक कायंड कितें तरी घातलेलो. आनी सांगपा म्हणल्यार लिटरली भिकणेकार दिसतालीं. आमी जी दुसऱ्यांक म्हणटा भिकणेकार दिसता मरे, सो येस, आमी प्युअर भिकणेकार दिसतालीं, वीच इज द नेसेसिटी ऍट दॅट मोमेंट, बिकॉज आमी गोंयचे चणेकार ही थीम प्रस्तूत केल्ली. तर त्या सिच्युएशना प्रमाणे आमी तो कॉस्ट्यूम कॅरी केल्लो. आनी त्या दिसा पयलीं म्हणल्यार आमकां आमचो ग्रूप मेळना जालो. खूब सोदलो, घे म्हूण चल्लीं. जालें अशें की मॅपाचेर जे लोकेशन आमकां मेळ्ळेलें त्या लोकेशनार गाडयेन 7-8 मिनटां दाखयताली आनी चलून 2-3 मिनटां दाखयताली. सो केडी वॉज लायक आमी हांगा खंय तरी पार्क करुया गाडी आनी आमी चलत या. सो म्हाकाय तें सारकें दिसलें आनी हांवें हय म्हणलें आनी गेलीं. आमी चलपा लागलीं. आमी ग्रूप सोदता ग्रूप खंयच मेळना. 2-3 मिनटाची वाट. आमी ऑलमोस्ट म्हाका दिसता पावण ते 1 वर चल्ला आसतलीं. इतलें चलून जाम भूक लागलेली. केडीक तर भूक कशीच वचना. आपणाक कितें तरी खावपा जाय, आमी हॉटेलार वचून खावया. सो गेलीं हॉटेलार. बरें हॉटेल, पॉश हॉटेल, प्युअर वेज. तो प्युअर वेज खाता. सो प्युअर वेज, तेका नॉन वेज त्या टायमार एटलिस्ट लायकना आनी मोस्ट्योच नॉन वेज गजाली तो खाता. सो प्युअर हॉटेलान गेलीं. आनी पयलीं म्हणल्यार तेणी एंट्री मारली हॉटेलान. वेटरान तेका असो वयल्यान सकयल पळयलो, हो आनी कोण काय म्हणून. आनी तेणें मेनू विचारपा सुद्दां दिल ना तेका की भैया क्या है खाने में. तेणें डायरेक्ट म्हणलें खाने के लिए कुछ नहीं है. मागीर हेणें तेका विचारलें नॉर्मल पाव भाजी मिलेगा, पाव भाजी कुछ तो मिलेगा. तेका म्हणपा जाय आशिल्लें चना मसाला, मिक्स वेज अशें कितें तरी बाबा मेळटलें आपणाक खावपाक. तो वेटरान डायरेक्ट म्हणलें की कुछ नहीं मिलेगा, कुछ भी नहीं है खाने के लिए. म्हळ्यार एटलिस्ट भैया सादा मिलेगा, सादा पाव भाजी, भाजी पाव लायक नॉर्मल, तो हाँ वो हम दे सकते हैं. ओके. आनी इतल्यान केडीक एक कॉल आयलो. कॉल आयलो आनी केडी लायक उलयता, कोंकणीन उलयतालो केडी. आनी कोंकणी उलयतालो म्हणटकर एक अंदाज आयलो आसतलो तेंकां की वी आर गोवन. आमी तो टोन, तो मॅचअप धरून उलयतालीं. सो येस, दे मायट रेकॉग्नायज की आमी गोंयकार. आनी केडीन म्हणलें की आपूण कार्निवला पार्टिसिपेट जाला, आमचो सणेकार ही थीम आसा. ओके. तो फ्रेंडा कडेन उलयतालो. सो ते हॉटेलान कोण कॅशियर आसा तेणें आयकलें आनी तेणें विचारलें तुमी गोंयकार. तर आमी म्हणलें हय, आमी कार्निवला पार्टिसिपेट जाला. सगळें खावन बीन जालें. केडीक एक्चुअली चना मसाला जाय आशिल्लो, तेका चना मसाला दिलना, आसतना दिलना. खरें आसतना दिलना. सोड.
जालें, पोट एटलिस्ट भरलें. हांवें जस्ट च्या पिली, तेणें पाव भाजी खाल्ली. मागीर हांवें एक 500ची नोट दिली. आमी पर्स, वॉलेट कांय कॅरी करूं ना, बिकॉज तो कॉस्ट्युमूच असो आसलो की कांय कॅरी करपा मेळना तुमकां. सो म्हज्या फोनाच्या कवरान फाटल्या वाटेन हांवें 500ची नोट घातलेली. ती 500ची नोट काडून हांवें कॅशियराक दिली. तर तो म्हाका म्हणटा की मॅडम 500 नाका, मोड आसा जाल्यार दी, ना जीपे कर. हांवें म्हणलें भैया जीपेन कांय ना, 500 सोडून हांवें म्हणलें आनी कॅश हाडूं ना, जस्ट बिकॉज आमी कार्निवला पार्टिसिपेट जाला. इतली कॅश कॅरी करप किंवा चिल्लर कॅरी करप सुटे इज व्हेरी डिफिकल्ट एट दॅट टायम. सो तेणें ती नोट अशी अशी पयली, 500 नोट भितर दवरली, ड्रॉवर ओपन केलो, 500 नोट भितर दवरली आनी ड्रॉवरान त्याच्या 100चे, 50चे, 200चे, 10 रुपयाचे, 20 रुपयाचे म्हाका बंडल्स दिसतात. म्हाका लिटरली दिसता की त्याच्या ड्रॉवरान कितें कितें आसा. इतले मोड आसून सुद्दां तेणें म्हज्या कडेन 500 रुपयाची मोड मागली. तेका एकतर दिसलें हांवें तेका फटींग नोट दिली, हे चली आपणाक फसयता, अशें कितें तरी जालें, खबर ना. सो एक इन्सल्टींग मुमेंट म्हणटा पळय की तुज्या स्वताच्याच घरान तुकाच कोण कॅर मारना, तुजोच इन्सल्ट करता, तशें कितें तरी मातशें जालें. आनी कितें तें जातालें भितरल्यान की कोणा सांगू, कितें करूं. सो आमी पे बीन केलें, आमी भायर सरलीं आनी वाटेर फूल वाटभर कार्निवल एक 10 मिनटाच्या वाटेर असो खंय तरी चलतालो. थंय डीजे बीन आयकपा येतालें आमकां. आनी आमी ज्या स्पॉटार आशिल्लीं, कार्निवल कॉस्ट्यूम घालून कोण थंय दिसूना आमकां, जस्ट आमी दोगां आसलीं. सो थंयचे लोक असो लूक दिताले की हें आनी कितें, ही आनी कोण भोंवता घाटयांशी, कितें तरी सामकीच वर्स्ट अशी, कितें तरी डिफरंटू लूक दिलो तेंच्यांनी. पर्सनली सांगता, आय डोंट लायक दॅट लूक. संवय ना असल्या लुकाची किंवा असल्या इन्सल्टाची, केन्ना पळोवना. आनी गोंयान हें जाता म्हूण केन्ना खबर ना सोड, केन्ना एक्सपेक्टूच करूना की स्वताच्या गोंयान, स्वताच्या घरान स्वता वांगडा अशें जातलें. सो दीस वॉज व्हेरी इन्सल्टींग कायंड ऑफ थिंग वी फेस्ड. आतां अशें म्हणटा की स्वता वांगडा जेन्ना जाता तेन्नाच कळटा खंय मनशाक. त्या प्लेसीचेर हांवूय आसलेलें आनी म्हाकाय जर अशी कोण कपल दिसलेली जाल्यार हांवूय म्हणटा आशिल्लें हें आनी कितें घालून आयला. लायक जाता, मनीस आमी, तोंडांच्यान किंवा मनान मातसो तरी एक कितें ना कितें तरी येताच, तेका आमी कांय करपाक शकना. बट इतलें कळ्ळें की हेन्सफोर्थ एस्पेशली हांव तुमकां म्हणना किंवा हांव आनी कोणा म्हणना, एस्पेशली हांव कोणा जज करपाक वचपाना की बाबा हें आनी तेणें कितें घातलें, बाबा हो आनी असो कित्याक. बिकॉज आजकालच्या हितून तुमचो बँक बॅलन्स कितलो आहा, तुमी कितले करोडपती, हें कोण पळोवपाना. पूण तुमी कसले कपडे घातला, तुमी कसली चपलां घातला, तुमी कितें ज्वेलरी घालून आयला, तुमचो लूक कसो आसा. आय गेस द लूक डज मॅटर. तुमी कितें घालून आयला, इट डज मॅटर. सो येस, डोंट जज अ बुक बाय इट्स कवर. एक ट्रेंडिंग लाइन, but it means a lot. And respect each and everyone regardless of what they are wearing. And especially जर तुमकां खबर आसा की त्या प्लेसीचेर एक फेस्टिवल चल्ला, एक फंक्शन खंयचे तरी चल्ला, जेतून अशे कपडे घालप स्वाभाविक आसा, जाल्यार त्या लोकांक तरी तुमी अशें ट्रीट करप ना, किंवा एटलिस्ट हांव तरी करपाना. हांव इतलें याद धरतलें, हो मुमेंट हांव केन्नाच विसरपाना. समथींग डिफरंट अशें कितें तरी युनीक, अल्ट्रा एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी अशें कितें तरी, म्हाका शब्द सुचना, पूण कितें तरी जालें. एक लज, मातशी भिरांत, कन्फ्युज्ड इमोशन्स म्हणटात तशें. सो कांय ना, मनशांक मनशा भशेन ट्रिटमेंट दियात प्लीज. तर आयच्या ब्लॉगान हे इतलेंच. हो धाकलोसो मेसेज तुमच्या सगळ्या मेरेन पावलो आसतलो. हेच्या फुडें म्हजे न्यू ब्लॉग्स येवपा आसा, तांकां पळयात, लायक करा, कमेंट करा आनी खूब अशें शेअर करात, सो दॅट तुमच्या वांगडा तुमच्या बाकीचे फ्रेंड्स, फॅमिलीज जी कोण आसा तांकां म्हजे ब्लॉग्स मेळत वचूं. थँक्यू.
बाय. हांवें हो बूक घेतलेलो, म्हाका कितें सांगपाक जाय तें याद उरना. दीस वॉज द बूक. हांवें सगळें बरोवन हाडलेलें, पूण हेका पळोवपाची गरज पडूना. फटाफट शब्द येयत गेले, हांव उलयत गेलें. म्हाका खबर ना हांव कितें उलयलें तें, पण एक मनान आसलें तें तुमच्या मेरेन पावयलें हांवें. सो हो व्लॉग मातसो शेअर करात. हो न्ही, मागे सगळे व्लॉग एक्चुअली शेअर करात. हांव मातशें ट्राय करता बरें करपाचें. सो येस, प्लीज डू शेअर, लाईक, कमेंट माय व्लॉग. आणि असेच खूप गीत तरी तुमच्या खातीर घेऊन येता तुमचे प्रीटी पिंकी.